23. Powitam-ci, zobacz, určitě vám on ví, deva rok tarkili, i kud moga fami, amci mona sotosta, amci Bapacie, Hani Putacie, Hani Powitatmiacie nawi. Amen. Amcia somia Jezu Chrysta ci kurpa, Deva somog, Hani Powitatmiaco i kwod, tumcie sowe asu. Tumci sove asu. Bogal बावडीनो आयच्या त्रेजेनाचो विशय पवित्र सभा जेजून स्थापलेलो संस्कार ताच्या पाटलावदारांक आपलो वावर फुडें व्हरूंक जेजून पवित्र सभा स्थापली आनी हे पवित्र सभेन वेगवेगळ्या मनशांक वेंचून काडले आपलो वावर फुडें व्हरूंक आमच्या बावतिजमा दिसाक आमकांय वेंचून काडलेले आसात आनी आमच्या बावतिजमान आमी जेजूच्या त्रिपेट कार्यान वांटो घेता यादनिकी राजकीय आनी प्रवादीक दिसा दिसपट्टी आमचे जिवी चेतना हे पवित्र सभे वरवीं आमी जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक आमच्या उतरां कुन्यांतल्यान ताका परगटूंक गोवाय दिवंक आमकां ह्या मिसान कुर्बा आनी बोड मागुया. आनी हे पवित्र मिसाची भेटेन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर सगळे आमच्या पातकांचो आमी उडास करुया. हांव पातकी सोद पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्येन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somiaka krótko, somiaka krótko, krótko. Kristaka krótko, Kristaka krótko, krótko. Somiaka krótko, somiaka krótko, krótko. प्रार्थुया एमी भेटयता ग्रेगरी आनी नॅन्सी नोरोना हांचे इथे साबसोत देवान तांचेर सुबा आशिर्वाद घालूं तांकां बरी भलायकी एमिसांत मागुया. ह्या वेळार आमच्या काळजा मनान जायत्यो गरजो आसात, जायते आमकां कितें मागचें आसा
भाग्योन आंतोनीचे मजतीन आमी देवा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा सासनाच्या देवा, तुवें लिजबोवाच्या भाग्योन आंतोनीक कोऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरशे आकांताक आसलेल्याचो तीर आश्रो करून दिलोय. ताची देख घेवन जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळे आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेचे एकपणान जो जियेतान राजभर चलयता सासनाच्या आसना. आमेन. दोमदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. मिलेत तांव पावलू एफेसाचे पवित्र सोबेच्या जाणट्यांक आपोवंक धाडले आनी ते पावले तेन्ना ताणें तांकां अशें म्हणलें, आजयेंत हांवें पांय दवरला तेतूंत हांव तुमचे मोदें कसो जियेला तें तुमी जाणात. सगळे ल्हानविकायेन आनी जुदेवांच्या आडका नाडकांक लागून दुखी कोश्टां मोदें हांवें सोम्याची सेवा केल्या. तुमकां बऱ्याक पडटा तें करूंक हांव केन्नाच फाटीं सोडलो ना. हांवें तुमकां धोण परगट केला आनी सोबे माजार तशेंच तुमच्या घरांनी तुमकां शिकोवन दिल्या. देवाशी परतून येयात आनी आमच्या सोम्या जेजूचेर विस्वास दवरात म्हूण जुदेवांक आनी ग्रीकांक हांवें उलो मारला. आनी आतां पळयात, कोयदी जालोच म्हूण समजून हांव जेरुजाल्याक वेतां. थंय म्हाका कितें घडटलें तें हांवूच नकलो, पूण म्हाका बोंडकोण आनी कोश्ट रावतात म्हूण पवित्र आत्मो सगळ्या शारांनी म्हाका कळयत आसा. पूण हांव म्हज्या जिवाची पर्वा करिना न्हय म्हूण ताका कसलेंच मोल दिना. देवाच्या देण्याच्या शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवचे पासत म्हज्या जिविताची शेवटाक सोम्या जेजू कडचें घेतिल्लें मुण्यारपण आनी शांती पावोवंक ही एकूच म्हजी आशा. हांवें तुमचे मोदें भोवून राज परगटलां, तर आतां तुमी सगळीं नव्यान म्हजें तोंड पळोवची नात म्हूण हांव बरो जाणो. देखून आयच्या दिसा सोपूत घेवन तुमकां सांगता, तुम्हा सगळ्यांच्या जिवाचो हांव जबाबदार न्हय, कित्याक देवाची आख्खी येवजण तुमकां कळीत करूंक हांव फाटीं सरूंक ना. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. सगळीं म्हणया, पृथ्वीच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. देवा, तुज्या उदार बळेपणाचो तुवें बरोच पावस धाडलोय आनी सुकून करपून गेल्लो तुजो देस तुवें नव्यान सुफळ केलोय. थंय देवा तुज्या बरेपणान तुज्या गरिबांक तयार केल्ले तुजे पर्जेक बिराड गावले. जबाब, पृथ्वीच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करता तो देव आमचो भार आपुणूच उबारता. कसलो देव आमचो, ताच्याच हातांत तारण आसा. मरण आनी जिवीत सर्वेस्परा देवाचेच गूट. जबाब, पृथ्वीच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक उबी रावया. Sorvesporat sui,
Salves por acções, sois, Salves por acções, salves por acções, salves por acções, sois. हांव बापा कोडे मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सवे सदांकाल आसतलो. Salves por acções, salves por acções, salves por acções, sois. Salves por acções, salves por acções, salves por acções, sois. Sorvespo तुमचे सवे आसूं तुमची सोवे आसूं. Mateva pormore Jesu Christace शुभवर्तमान Moima tuka somia. फिलिपाचे शेजाऱ्याच्या प्रांतांनी तोच जेजून आपल्या शिसा कोडे विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण सदरतात? आनी ताणें जबाब दिलो, कांय जाणां स्नान दातार जुआंव, कोण कोण एलिशा, दुसरी जेरमियास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमांव जोनाच्या पुता तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासा न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं खोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी हेमकोणाचे दारवोटे तिचे जैत वर्शनांत. हांव तुका स्वर्गाच्या राजाच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारान बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारान सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगी नाकात म्हूण शिसांक कोर आज्ञा दिली. तेन्ना तावन जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुजाल्याक वेतलो, जाणट्यांच्या, पुरूम याज्ञिकाच्या आनी साश्टांच्या हातांतलें जाय तें सोंसतलो. मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसाक आपणाक देव पुनर्जीवन करतलो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो, केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें न्हय. पूण ताणें वडून पेद्रूक सांगलें, चल चोयतना पाटी सरून वच. म्हजे वाटेर आडकोळीचो फातोर तूं, कित्याक तुज्यो येवजण्यो देवाच्यो न्हय पूण मनशाची. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे Wakani tuka Krista. मोगाड बावडीनो, आयच्या त्रेजेनाचो विशय पवित्र सभा जेजून स्थापलेलो एक संस्कार. पवित्र सभा म्हणल्यार कोण गायी? पवित्र सभा म्हणल्यार आमी सगळीं जी भावार्थी लोक, जी संस्कारा उदेशी जेजूचें जिवीत स्थापीत करतात. पवित्र सभेन आमी सगळीं मनशां आसात. आदल्या पवित्र सभेन जावं पयले पवित्र सभेन जेजूक शिसाक विचून काडले आनी तांकां आपयले, तांची आकारणी केली आनी तांकां पाठयले, वचात आनी म्हजी बरी खबर परगट करात. पयली पवित्र सभा कितें करताली गायी? पयली पवित्र सभा येताली, मागणें करताली,
दोन दुतांची शिकवण घेताली, भावपणाचो एकचार करताली, उण्याचे मोडणेन वांटो घेताली. आनी हे पवित्र सभेन न्हय फकत 12 शीस आसले, पूण आनी जाय तो भावार्थी लोक आसलो जो जेजूचेर भावार्थ दवरतालो, जाणें जेजूक आपलो सोडवणदार मानून घेतलो. आनी हे पवित्र सभेन कितें घडटालें गाय, शीस हे पवित्र सभेन तांकां बावतीस दिताले, जावं क्रिस्म दिताले, जावं कुमसार करताले, करीत भशेन लग्नाचो संस्कार घडटाले, माखणेचो संस्कार दिताले. आनी हे भशेन हे पवित्र सभेन तांचो जाय तो आंकडो ताणें वाडयल्लो. वगाळ बाबडीनो, आमच्या बावतिस्मा दिसाक तर आमी सगळीं हे पवित्र सभेचे वांगडी. आनी आमच्या बावतिस्मा दिसाक आमकां एक कायदो पडलेलो आसा, वचात आनी जेजूची बरी खबर परगट करात. आमकां सगल्यांक मिशनर जावंक आपयल्यांत. आमच्या बावतिस्मा दिसाक आमी जेजूच्या त्रिपेट कार्यान वांटो घेता, जावं याज्ञिकी, राजकी आनी प्रवादीक. आनी ह्या कार्यान वांटो घेवन आमी जेजूचो वावर फुडें व्हरता. मोगाळ बाबडीनो, मागीर पावलूच्या चिटींत मागीर पावलू म्हणटालो कुरितकारांक बरोवन, आपूण मस्तक आमी तुवें सगळे साने. जेन्ना साने मस्तकाक रिगून उरतात तेन्ना जिवीत बरें चलता. जेजूय म्हणटालो, हांव दांखवेल तुमी फाटे. जेन्ना फाटे दांखवेलीक रिगून रावतात, जिवितान जाय ती बरी फळां दिवंक पावतात. मोगाळ बाबडीनो, दिसा दिसपट्टे आमचें जिवीत जेतना आमी सगळीं पवित्र सभेचे वांगडी म्हूण आमी वळखून घेवया. आनी आमकां जण एकल्याक हो कायदो आसा, आमच्या जिवितान जेजूक अनुभवूंक, जेजूक परगटूंक, जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूंक. हेनरी नांवाचो एक तरणाटो आसलो, आनी एका दिसाक चेन्नईच्या रेल्वे स्टेशनार तो ट्रेनीक रावतालो. आनी थंयसर एक चेडूं आसलें जे एक पाटलें घेवन पाटल्यान संत्रां घेवन संत्रां विकताले. आनी जेन्ना ट्रेन आयली, सगलो लोक धांवूंक लागलो. आनी धांवतना कोण ह्या चेडवाक हाडलो आनी ताची सगळीं संत्रां सकला पडली. कोणूच ताची पर्वा करिनासलो. आनी हेनरीक हे सगळें पळयता. जो धांवतालो तो परतून येता, ह्या चेडवाची सगळीं संत्रां एकठांय करूंक ताका आदार दिता. हें पाटलें ताचे माथ्यार दवरता. आनी तेन्ना हे चेडूं ताका विचारता, जेजू म्हणटा तो तूं? मोगाळ बाबडीनो, आयच्या शिव वर्तमानान जेजू आपल्या शिसाक हो प्रश्न करता, तुमी म्हाका कोण सदुरतात? हो लोक म्हाका कोण सदुरता? आनी ते म्हणटात, कोण म्हणटा तूं जेरेमियास, कोण म्हणटा तूं एलिशा, कोण म्हणटा तूं एक प्रवादी. पूण जेजू ताका विचारता, तुमी म्हाका कोण म्हणटात? आनी मागीर पेद्र म्हणटा, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. मोगाळ बाबडीनो, जेजू आमकां जण एकल्याक हो प्रश्न विचारता, तूं म्हाका कोण सदुरताय? जर तो जेजू तुजो इश्ट, जेजू तुजो सोडवणदार, जेजू तुजो मेसियास जाल्यार तूं जेजूक वेळ दिताय, तूं मागणें करताय, जेजून दिल्लो वावर तुज्या जिवितान तूं शार्ती पावयताय, जेजूक तूं परगट करताय. मोगाळ बाबडीनो, आमी जण एकली ह्या प्रश्नाक जबाब दिवया. मागीर हातून मागण्यांक जाय तो वेळ दिलो. आनी जेन्ना तो मागणें करतालो, जेजू ताच्या हाताचेर खेळटालो. आनी मागण्या वरवीं ताणें जेजूक आपल्या जिवितान परगट केलो, गोवाय दिली. एका दिसाक मागीर आंतोन एक स्वातेर वचपाचो आसलो सेर्मां करपाक, पूण तो विसरून दुसरे स्वातेर गेलो. आनी ताका वेतना ताका उगडास आयलो, आपूण उमकेच स्वातेर वेचूंक आसलो. आनी तेन्ना तो जेजूक मागणें करता. आनी त्याच वेळार तो दोनूय स्वातांचेर दिश्टी पडटा आनी दोनूय स्वातांचेर देवाचें उतर परगट करता. मोगाळ बाबडीनो, देवान आमकां सगल्यांक विसून काडल्यांत आपलो वावर फुडें व्हरूंक, आमच्या जिवितान गोवाय दिवंक. आमी सगळीं पवित्र सभा कशी जेजूची आमी देख घेवया, आमी ताका परगटूंक गोवाय दिवंक आमी वावरुया. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां, जेन्ना मागीर पावलू जेजूची बरी खबर परगट करतालो,
ताचें जिवीत सोंपें जावंक ना. जिवितांत ताका जायते त्रास भोगूंक पडले आनी ह्या त्रासा कश्टांतल्यान ताणें जेजूक परगट केलो. तो म्हणटालो, इन माय विकनस जीसस इज माय स्ट्रेंथ. म्हजे अशोकतायेन जेजू म्हजी घोटाई. आनी तो एक पोरजेक सांगता, तुमी देवाशी लागीं यात. तुमी पयस गेल्लीं आसात, ती लागीं येवन जेजूक अनुभवात, जेजूचो वावर फुडें व्हरात. तर मोगाळ बाबडीनो, हे मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेतना पयले स्वातेर आमी जेजूचो अनुभव घेवया. जेजू म्हाका कोण हे प्रश्नाक जबाब दिवया. जेजूचो वावर आमच्या जिवितान फुडें व्हरुया. दुसरे स्वातेर भाग्योन पावल भाशेन आमच्या जिवितान आमी जेजूक परगटूंक, जेजूक गवाय दिवंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बोड मागुया. सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची मागणी, आमची ते सवा आमी देवा मुखार दवरुया. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजू भाशेन दुसऱ्या टाय हुस्को दाखोवन आनी सेवा चाकरी करून जेजूचे नीज पाटलादार ते जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. मिसाची भेट जेजू स्थापलोलो संस्कार. आमी तातूंत जितले पावटी वांटो घेता तेन्ना तितले पावटी पेल्या सोवें दोया मोया दाखोवन आनी जेजूचेच पाटलादार कशी साक्षी दिलोली गवाय जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. हे त्रेजनाचे इतिहासांव भेटयला ग्रेगरी आनी नॅन्सी नोरोना. हांचेर भाग्योंत आंतोनीचे मजतीन देवान सुबा आशिर्वादान बरोवंक आनी कुडी ओतम्याची भलायकी तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. बो मोगाळ बापा, दोयेनी आमची मागणी आयकून घे आनी आमच्या जिवितान तुकाच परगटूंक, तुकाच गवाय दिवंक तूं आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गायन घेवया C10 पेज 32 C10. भावा भयणी बापाक भेटू भांगर नाका रुपे नाका. आपल्या काजा सोबे बोपू जेजू तुझे कालीस मागता. आजच्या दिसा आख्खी जिणी देवा खुशी करीस लेगू. मोगान वेगून जिवीत सोडू जेजू तुझे कालीस मागता. जेजू मागता खोशी
आमच्या देवाक दिनवासूया Uioși ami coro favor. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सोर काडी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो खायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आंतून तुज्या भक्ताच्या मनाक हो दीस समारंभूक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजळायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Povir, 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 darbarazo sorris potu, sorganizo zarbolia tuja vojbova, u sorgitu kazoj zoj, sorris poračinami je kataka zoj, u sorgitu kazoj zoj. बापा खरोच पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस्त गियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची तेच पुरी शेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त गियात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची खालस नव्या आनी सासणीक करारचें रगत पातकांचे भक्षणे मेलशाक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaco gut porgotuja. Somia Jesu, ami volno katał, ani kazitle pietał. Title poti tu vojmovanisu, ami tuže moram बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडोणची खास तुका समोर पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची करून रगो शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या बागियोन बाप्पा फिलिप नेरी आमच्या गोणी बाप्पा सिमिया आमच्या आदारी गोणी बाप्पा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोल पडोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकुवार मारये देवाची माये सांगाती तिचो पुती भागिवंत सुजे भागिवंत आतोन भागिवंत धर्मदुता आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन आमी सगळीं दीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकाय येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्तान तुज्या धर्मदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातक्यांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावात तेचे दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकुतकोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकुतकोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान शेवंक वेताना आमी गायन घेवया D14 पेज 54. D14. Gesù da quel ami vade, tacia civanami civi. Gesù da quel ami vade, tacia civanami civi. Da quella moja baba, di samalta mai mogan. Odik volvor, corcia moran, fate menta goce mapa. Gesù da quel ami fate, tacia civanami civi. Gesù da quel ami fate, tacia civanami civi.
जेजू दाखवेल आमी वाटेल ताच्या जिवान आमी जिवी जेजू दाखवेल आमी वाटेल ताच्या जिवान आमी जिवी हांव ती दाखवेल तुमी वाटेल मोची सोवे रिगून रावचे निर्फूल जातले सुकून वेतले जेजू दाखवेल आमी वाटेल ताच्या जिवान आमी जिवी जेजू दाखवेल आमी वाटेल ताच्या जिवान आमी जिवी रिगून रावात मोची सोवे हांवूय रावता तुमचे सोवे Fogo doce, jiwi tuमचे सुबा पोणी सुफल जातले प्रार्थुया बो मोगाळ बापा हातून तुझ्या भक्ताचो उगडास करून हे देवीक शेवणांत आमी वांटो घेतला हे कालत्या उंड्या आनी धाका सोऱ्याच्या रुपान तुझें जिवीत आमकां मेळ्ळां तें स्वर्गार खुणांनी न्हय पूण तुकाच रूप रूप भोगूंक आमकां मेळोशें कर हे आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी बसूया त्रेजेनाच्या मिसांचो वेळ हे बरी सकाळी 5:30 वाजता 6:45 वाजता इंग्लिशींतल्यान 8 वाजता 9:30 वाजता आनी सांजे 4:30 वाजता कोणाकूय मिसाचे इंतेसां भेटूंक जाय वो इगोर्जेन डोनेशन दिवंक जाय जाल्यार आमचें ऑफिस उक्तें आसा थंय तुमी वचून दिवचें मिसा उपरांत सोविनियर रूम उक्तो आसतलो थंय धर्मीक वस्तू मेळटात भाग्योंत आंतोनीची इमाजी वेगवेगळे कडेन आमी दवरलेल्यो आसात 2 माटवांत एक इगोर्जेंत आनी एक उजवे वाटेन कॉरिडोरांत साक्रिस्तीन भितर सरता थंयसर जी कोण हॉलांत आसात वो कॉरिडोरान आसात ताणें तिचो उमो घेवन भायर सरचें
इगोर्जेन इमाज आसा ते आमचे कोफ्रार भाव आमी कुमन्यांव दिता थंयसर हाडून दवरतले. कुमन्यांव घेवंक येता तीच मांडावळ सांबाळची. जी कोण आमच्यो सिस्टरी आसात थंय बसल्यात ताणें साकिस्तीच्या भायर इमाज आसा ताचो उमाव घेवचो. तुमी इगोर्जेंतले भायर सरतना इगोर्जेची फुडली सायडीची 2 दारां आसात तातूंतल्यान भायर सरचें आनी न्हूय ह्या 2 मोदल्या दारांतल्यान आमचे कोफ्रार भाव तुमकां वाट दाखयतले. मोदल्या व्हडल्या दारांतल्यान लोक भितर येतलो. ही मांडावळ केरीत भाशेन पाळची. जाणट्यांक आनी पिडेवंतांक घेवन येता ताणें आपले मोटोर इगोर्जेच्या कंपाउंडार हाडूंक येता. तांकां देंवन मोटोर पार्किंग लॉटान दवरचें. व्हीलचेर एसिस्टंट तांकां पेंडोलांत हाडून आदार दितले. स्टेज आसा थंय तांकां केरीत जागो दवरलेलो आसा. थंय फकत ताणेंच बसचें, दुसऱ्यांनी तांचेर बसचें न्हय. 2 व्हिलर्स पार्किंग आमच्या इगोर्जेच्या कंपाउंडार जातलें, पूण लॉक करचें न्हय. कारण गरज आसत जाल्यार आमचे अशें तुमच्यो 2 व्हिलर्स हालयतले. 4 व्हिलर्स पार्किंग लॉटान थंय दवरच्यो. आमचे कोफ्रार भाव तुमकां सांगता तें आयकात. पार्किंग लॉटान तावन आमचे इगोर्जेन येवपाक एक केरीत वाट आमी तयार केलेली आसा. तिचो तुमी वापर करचो. तुमची कुमसारां आयकूंक फादर हायसिन आसतलो. मिसां चलता आसतना आनी मिसा भायर लेगून तो कुमसोदोरीन हाजीर आसतलो. कुमसोदोर कॉरिडोरान आसा. तशेंच सिस्टर सेंड्रा कोंकणींतल्यान कावन्सिलींग करूंक आसतली सोमार, मंगळार आनी बुधवार पर्यंत. आनी फादर दानम इंग्लिशींतल्यान कावन्सिलींग करतलो. ट्रेजेनाच्या सगळ्या दिसांनी तुमी ताचे शिवेचे. जेन्ना पावस झडटा तेन्ना तुमी तुमच्यो सत्र्यो आनी रेनकोट भायल्यान स्पेशल स्टँड्स आसा ताचेर लांबोवच्यो. बागयोन आंतोनीचे परबी दिसाक तियात्र आसतलो जाचें नांव संवसारांत आसतना बरोयणार आनी डायरेक्टर प्रिन्स जेकब. तो जातलो आमचे इगोर्जेच्या कंपाउंडार सांजे जुस्तूच 7:15 वाजता. टिकेटी इगोर्जेच्या आदारार विक्रेक मेळटल्यो जुनाचे 10वेर तावन. तुमी त्यो घेवच्यो आनी आदार दिवचो. कालच्या दिसाक आमचें कलेक्शन जालां 1,40,08,750. तुमच्या उदारपणा पासत आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जितलें आमचें त्रेसेन बरें वेता काल एकदम बरें गेलें आनी सगल्यांनी म्हणलें आज डिजास्टर जायते फावटी जाता. ही इगोर्जेन कोणाले फादर तुमची इगोर्ज बरी दिसता म्हणलें उंदीर येवन आल्ताराचे तुवाले खातात. रेन नवेच आल्ताराचे तुवाले आख्खें रेन हेलें. ते भाशेन आज कितले फावट आमी ही LED घातल्या कांय जावंक ना. उंदरांनी येवन वायर केल्यात. ते पासत सकाळीं सगलो गोडबोड जालो. हे आमच्या हातांत ना. आमी जायतें कोता. आतां दुसरो एरेंजमेंट व्हडल्या पायपान घालचें पडलीं वायरां केन्नाच खावंक ना. जितलें कितें बरें जाता असलें वायट येता. देंवचार सदांच वावुरता. मागुया आमी बैगोंत आंतोनी कडेन हें असलें वायट पळय. जेनेरेटरूय टाट करून सगलें डिझेल बिझेल उदक बिदक घालून सगलें कालच्या दिसा पयच्या दिसाक सगलें केल्लें टाटकून कितें जालो. म्हणजे जितलें बरेंपण येता हांगासर तितलें अदृश्टूय येता. आमी मागुया. हांव मागीत आसां ही सुवात आनी इगोर्ज आमची बरे भाशेन जावं मागुया सांत आंतोनी कडेन. ताचें बळ ताचे कडेन हांव सदांच मागतां. आमचें हें त्रेसेनूच न्हय सगलो मुंगडार येतात ते बरे भाशेन जावं दी म्हूण. पूण मागुया हांव माफी मागतां. आमच्या हातांत ना तें जालां तें तुमी मानून घेवचें. पूण तुमी बरे भाशेन वांटो घेतात देखून हांव खुशाल जाता. आनी ही त्रेसेनां आमकां सगल्यांक फोडादीक जावची म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सव्यासू तुमचे सव्या आनी सर पदवेदार देव
बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भागिवंत आंतोनीची विणवणी मागूंक मागणे. भागिवंत आंतोन तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केलोली विजमितां आयकून व्हडा बोरवोशान हांवूय तुजे फुडें येता आनी तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण कालतेपणी मागता. नोमान तुका भागिवंत आंतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां. नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा. नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शिव वर्तमानाच्या धर्मदुता. कोर मोशें जिवीत नितळ निर्मळ. बोर मोशें मोन जाणवायेन. पेटोय मोशें काडीच प्रिती मोगान. आनी सोर भोंवती म्हज्या कोरण्यांनी देवाचें उतर परगटूंक म्हाका शिकय. ए देवाच्या इस्ता हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजें उशीर ओळखून घेता आनी मोशें कोती बरीत काडीच तुका उक्तें करता. आनी तुजे वेंगेन आयलोलो तोच बाळूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका भक्षण दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी म्हाका भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बोरवोशान रावता. भागिवंत आंतोन दुखेस्ताच्या बुजवणदाराक तुजी दोयाळ नदर मोशेर घाल आनी मोशें दोळडीरपण आनी उपद्रे म्हजे हुस्के आनी कोती म्हज्यो भिरांती आनी आकान पडे. म्हज्या हुस्क्या कोतींतलो म्हाका निवार. तुजे वेगळी आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी आतां तुजे फुडें घालता तो उपकार म्हाका बेगीनच मेळून घे. ओसोऱ्याच्या भागिवंत आंतोन तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणोनाय पूण तांकां सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तो तुजे पदवेदार मसोतीन एक काल्तिकायेचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक मेळून घे म्हाका निर्मोडाय आनी कोणवाडाय, तोणाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय, गोठाय आनी जाणवाय. आमच्या धर्मीक फुडाराक राख आनी सांबाळ. तुजे विनोतीन जेजू सारकेले बरे गुण जावंक निर्मी आनी तांच्या हातान घातलेल्या हिणाक स्वताच्या अनुदानाच्या मार्गार चलूंक तांचे खातीर तूं तमोन आसतना विनोती कर. आमेन. Sant'Antoni, Osoriacia Bocta, Portugal, tu sono morto da,
तुझ्या ग्रंथात केलता भोगता बालक जेसू रायाचो राजा तुझ्या ग्रंथात केलता भोगता बालक जेसू